8 ते 10 रिड्यूस करा तुम्ही. 10 रिड्यूस झाले मी शॉपात येता 1 2 3 4 5 6 7 8 काढून उडू येता प्रॅक्टिकल आमचा काढून ना काय करू शकता पूण आमकां दिवपाक जाय तेंचो. So it will be at one time only one thing. What about if we put a lift? By replacing the ramp to the lift. I understand, but lift has two problems. आम्ही एक काम करूया. आयज बजेट बिल्डिंग आसा. अप्रूवल सर आम्ही काम सुरू करतले मागीर अप्रूवलाक घालतले. ग्राउंड वर्क बिफोर ते काम चालू आसली. तो प्लॅनिंग केलें जाल्यार मागीर पेस म्हणटले आमी हेच सांगलेलें ताका. आनी हेचेर फूल कावन्सिलान सहमत दिले. आमी करनाका मागीर नेक्स्ट तेणी टर्मिनेट केलो तरी म्हणून परत कावन्सिलाक घालपाक कावन्सिलाक उलयलेलें आसा. कांयच ना जालें आनी सोप्याचेर जालें कितें सांगू सोदता. बजेटाचेर मिटींग जाली आनी सोप्याचेर म्हणजे कशें आसा सोपो आमी लास्ट टायम टेंडर काडलेलो पूण खंय तरी आमचें टेंडरींग सारकें जावंक ना म्हणून आमी परत आतां रिटेंडर करपाक चिंतला आनी फुडल्या मिटिंगेक जेन्ना लागतले तेन्ना आमी ते रिटेंडर करून प्रोसिजर सुरू करतले. बजेट बरो जालो सगळे गोष्टी उलयल्ले तुमी आसले तेन्ना बजेटाकूय तशेंच आमी तुमी आतां तुमच्या माझ्या आमी नेवीकूय आपयला जे नेवी आतां आमच्या लोकांक जे हॅरेस करता आमच्या वास्कोकारांक नाल्यार मुरगांवकारांक टोटल दाबोळी बी दिसता पूण तेंचेय खंय तरी इलिगलिटी चालू आसा. ते आमच्या हायवेक ते कंपाऊंड बीन बांदता. आमी लास्ट टायम जेन्ना एक्सिडंट जाल्लो तेंचोच एक कर्मचारी थंयसर एक्सिडंट जावन पिड्ड्यार जाल्लो आनी तेन्ना आमी सांगलें तेंच्यांनी की ते भायर जे कंपाऊंड तेंच्यांनी आसा ते तेंच्यांनी काडचे म्हणून. तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर सगळे आसलेले पूण तेंच्यांनी खंयच अजून तेचेर कांयच एक्शन घेवंक ना म्हणून तेंकां आमी सोमारा आपयला. सोमारा आमी सगळे कावन्सिलान तेंकां आपयला आनी आमी तेंच्या कडेन उलयतले बाबा आमकां कितें प्रॉब्लम जाता तुमच्या खातीर आनी ते आमी डिस्कस करतले कित्याक बाबा तेंची हाय रायज बिल्डींग आसा तेंचे जशी गार्बेज कलेक्शन आहा ते आमकां खंयच कॉपरेट करना पूण तेच्या खातीर आमी एक सोमारा तेंच्या खातीर आमी मिटींग मागले. आयजूच तेंकां आमी लेटर धाडटले आनी तेंकां आपयतले. कोर्टान एमपीटी तुमचे खंय तरी ते लागीं आहा म्हणजे देवीक फाल्यां हांगा डिमोशन जावं ना त्या खातीर आमकांय तेंकां कितें उलोवपाक जाय न्हू. आतां कशें आहा भायरच्या भायर जाता म्युन्सिपालिटी काय जात ना म्हणून आमी तेंकां स्पेशल कितें आपयला. तुमी आसतले त्या टायमाचेर तेन्ना आमकां तेंचे कडसून कितें आयकपा तेंचें कितें आहा तें एक टायमार ते आमकां कांयच सांगिना. इवन आतां एमपीटी म्हणटा तो एमपीटी आतां आमी एवरी टायम तेंची गार्बेज कलेक्शन करताले पूण आतां खंय तेंच्यांनी आयकून येयला कित्याक बाबा तेंच्यांनी डायरेक्ट चिखले पंचायती कडेन हें केला एग्रीमेंट केला. आमकां कांय कळनासतना आमच्या जेन्ना आमच्या ज्युडिशन ते चिखले वयता जाल्यार तो आमचो रायट आसता आनी तशें करूंक शकना कित्याक दे आर ऑलवेज आमकां ते अमावंट पेमेंट करपाचें आहा. विथआउट ते आमकां तशें सांगनासतना आमी ते लेटर आमी आतां चिखले पंचायती करतले बाबा तुमी हें केलां ते रिवोक करचें म्हणून. एमपीटीची घरां जायती आसा एसएस करूंक ना म्हणून कावन्सिलर थोडे बोवाळ मारतले ताचेर कितें म्हणलें आहा. एमपीटीची आतां पळय आमकां ते त्या खातीर म्हटलां न्हू. आतां आमी एमपीटीकूय सांगता बाबा तुमची कितली आसा ती घरां आमकां पयलीं एक्चुली खबर ना रेकॉर्डाक आमच्या ना म्हणून त्या खातीर आमी आमचे डिसिजन घेतला की बाबा ती रेकॉर्डाक कितली आहा ती पयलीं पळोवपाचें आनी सगळ्यांक खंय तरी कितें तरी आहा तेंचे सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणून तर तेंकां खंयचो तरी रेट लावपाचो कित्याक आमकां रेवेन्यू जाय म्हणून आमकां नेवी जावं ना रेल्वे जावं नाल्यार एमपीटी जावं आमकां जेन्ना हे ज्युडिशन आमच्या लागताले आमकां तेंच्यांनी कितें ना कितें टॅक्स दिवचो. कितें सोप्याचेर एक तुमचें हिटीड डिस्कशन जालें आनी खंय तरी गेले ऑपरेटरा कडेन तुमी कॉम्प्रोमायज करता ताचेर रिकवरी करपाची उरल्या कितें सांगू ताचेर कितें तुमकां सांगलें लास्ट टायम कशें जाला जेन्ना आमी सोपो कलेक्शनाक दिल्लो तेन्ना आमी एक एमावंट फिक्स केल्लो कळ्ळें न्हू. तो एमावंट एक्चुअली थंयसर सारको जायना म्हणून तेणी तो फाटीं सरलो त्या मनीस तो. मागीर आमी कितें केलें आमी आमच्या मनशाक धाडले थंयसर रिकवरी करपाक ते तो सांगता सारकें म्हणून जाल्यार पळोवंक गेल्यार तो खंय तरी सारको आसलेलो पूण आमी खंय तरी आमच्या हितूनसून मिस्टेक जालें म्हणून आमी ते आतां परत मिटींग हाडलें आनी ते खंय तरी काबार जावपाक जाय म्हणून तो आमी एक डिसिजन घेवपाचें चिंतला पूण ते आतां आमी फुडल्या मिटिंगेक घालपाचें चिंतला. बजेटाचें कितें स्पेशल तुमी प्लॅन बी केल्लो आसा स्पेशल बजेटाचेर बी. स्पेशल बजेटाक सेम बजेट आसा स्पेशल कांय सरप्लस आसा. हांव आमच्या चेअरपर्सनाक एप्रिशिएट करता. बजेट खरेखरच बरें केलेलो आसा. डेफिसीट दाखयलेलो 15 कोटी पूण तितलो ना तो पण आमी आतां हें केल्या पण खंय कमी जाल्लो आसा पूण बजेट खरेखरच बरो आसा. हेचे फाटल्यान हेतू तुमकां दिसतलें की बाबा कसो तुमचो बजेट बरो जावं शकता सरप्लस कसो जावं शकता. सरप्लस जाल्लो आसा डेफिसीट न्हू सरप्लस जाल्लो आसा आनी सरप्लस कसो जावं शकता जाल्यार आयचे चीफ ऑफिसरान आनी चेअरपर्सनान आनी सगळ्या आमच्या स्टाफान बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा. हावस आमी जे भोंवता आयज सुद्दां आमचो स्टाफ फूल ऑन फिल्डार आसा. डेली फिल्डाचेर आसा आनी हावस रिविजन तो 100% आमकां जे टॅक्स येता पळय ते 100 रुपया दिले पळय
500 रुपये येवपाची संभावना आसा. सो त्या प्रमाणे आमी बजेट एसेसमेंट केलेलो आसा. तितलेंच न्हू जाल्यार आमी एक बरें व्हडलें डिसिजन घेतलेलें आहा जे हांगा MPT आसा आनी हांगा नेवल आसा. आयज तुमी खबर आहा आख्या वास्कोन आख्या गोंयान खबर आहा आमी वास्को कितलो इफेक्टेड आहा पळय नेवीक लागून. नेवी नो डावट नेवी आमकां सेफगार्ड करता. खंयसर तरी हांगा अशें चल्लेलें आसा की आमकां कितें बारीक मोठें कितें करतल्यार नेवीचें परमिशन घेवचें पडटा. वेराज इक्वली आमकां नेवी आमचें कांयच परमिशन घेयना. तेंच्यो बिल्डिंगी आसता 7-7 फ्लोराच्यो बिल्डिंगी तेंच्यांनी बांदलेल्यो आसा. तांकां कोण परमिशन दिता. सो तांकां कायदो लागता आनी बाकीच्यांक कायदो लागता आनी तांकां कायदो लागना. सेकेंडली ते टॅक्स ते आमच्या एरियेन रावता आनी तेजें टॅक्स पे करपाक जाय. तो टॅक्स करपाक ना. आमी लास्ट टायमूय डिसिजन घेतलेलें हे फावटी आमी स्ट्रिक्टली डिसिजन घेतलेलें आसा की आमी तेंचे टॅक्स इम्प्लिमेंट करपाचें म्हणून. आनी ताका लागून म्हाका दिसता चेअरपर्सन आयजूच मिटींगेन आमकां सांगलें की बाय मंडे किंवा ट्युजडे आपूण मिटींग कॉल करता म्हणून ऑल कावन्सिलर्स आनी ऑल स्टेक होल्डर्स आहा पळय तांकां. सो खरोखर बरेच स्टेप घेतलेले आसा. म्हाका दिसता हो चीफ ऑफिसर आमकां न्यू दिपेश खरोखरच बरो एक्टीव आसा. ऑन फिल्ड काम करता. यंग आहा डायनॅमीक आसा. म्हाका दिसता जी म्युन्सिपालिटीची स्टेबिलिटी जी हाडलेली आसा म्हाका दिसता येता त्या काळान आमची स्टेबल जावपाची शक्यता आसा. सोप्याचेर कितें डिस्कशन जाल्लें आयज? सोपो तो मेजर इश्यू आसलो. कशें जेन्ना एकट्यान सोपो घेतलेलो आनी तेणी तो पेमेंट करूंक ना आनी करूंक ना म्हणून ताका आमी ब्लॅकलिस्ट केलो. जेन्ना आमी इतलें कावन्सिलाक सांगलेलें की तुमी प्रॅक्टिकल आनी ह्युमॅनिटरी ग्रावंडाचेर तुमी करा. 54 लॅक्सान तुमी सोपो टेंडर केल्लो आनी तेन्ना म्हणूंक जालें की आमी एक्सक्लुडींग GST 54 लॅक्स प्लस GST तो सोपो जेन्ना तेणी घेतलो पळय 54 लॅक्स म्हणून घेतलेलो एंड GSTचेर आमी एक 16 लाख दिता. सो ताका तो बॅन जायना जालो. बॅना ती लेटर केल्लेलें आमकां. सो आमी डिसिजन घेतलें की आमी ताका प्रॅक्टिकल कितें आसा तो करपाचो. सो आमी तो सोपो पर्सनली आमी डिपार्टमेंटा थ्रू आमी कलेक्शन केलां आनी आमकां कळोन येयलो की बाबा तो 54 फिजिबल ना. विदाउट GST तो 54 लॅक्स वीथ GST 54 लॅक्स ऑफ फिजिबल आसा. सो आमी डिसिजन घेतलेलें आसा की जो सोपो आहा पळय तो रिटेंडर करपाचो आनी जो पयलींचो कोण ब्लॅकलिस्ट तेणें केलेलो आहा पळय ते कंप्रोमायज टर्माचेर येवपाचें एज पर न्यू आमी जो अपसेट प्रायस दवरता पळय त्या रेटी प्रमाणे ताका आमी कंप्रोमायज करपाचें आनी टॉपीक क्लोज. एक बिल्डिंगाचें एक आज कितें प्रेजेंटेशन दाखयताले ते कितें कसली बिल्डींग आनी कितें आयज एक जी सुद्दां येयल्लेले हांगा ऑफिसर्स येयल्लेले तेणी आपलो ओल्ड पॉवर हावजचो बायना प्रोजेक्ट चलता पळय तेचेर आमी प्रेजेंटेशन दाखयल्लें. सो तेंच्यांनी इतलें सांगलें की आमकां आमची ती बिल्डींग आसली ग्रावंड प्लस 6 फ्लोर आसली आनी बेजमेंट आसली. सो बेजमेंट आहा पळय ते आमी कट करपाक जाय. कित्याक कट करपाक तेजो बेजमेंट जेन्ना पार्किंग करता पळय आख्खी ती गव्हर्मेंट बिल्डींग आहा पळय ती बेजमेंट पार्किंग आहा पळय मिसयूज जाता. ज्या जाग्याचेर सोरो पिवपाचो किंवा आनी कसले हें जाता पूण पार्किंग कमी जाता. सो पार्किंग आमी बेजमेंट न्हू फर्स्ट फ्लोराचेर करपाचो हो चेंजीस तेणी दाखयलेलो आसा. तो चेंज केला पळय ते दाखोवपाक तेणी आमकां परत कावन्सिल एक्सेप्टेड. कावन्सिल एक्सेप्टेड म्हणून प्रोवायडेड तेणी फ्रंटेज जे आसा ते 2 फ्रंटेज आहा. मेजर व्हडले रोड गावता तेणी एक फ्रंटेजाचेर बरे शॉप्स केल्या दुसऱ्या फ्रंटेजाचेर तेणी कांय ना करूंक. सो भायर एक अल्टरेशन ते आमी नेक्स्ट म्हणजे आमी एक टीम काडलेली आसा. ते कावन्सिलर चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसर पासून आमी ते फायनलायज करता आनी टेंटेटीव आमी एप्रूव केलेले आसा. येस कसं जालें कितें सांगूं सर? ॲक्च्युली बजेटाचें डिस्कशन वर्सां जाता बजेट पास करतात. आतांचो बजेटाचो सरप्लस बजेट जाला अशें हांव म्हणटा. पूण मेजर इश्यू आसलो तो कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांचो. म्युन्सिपालिटी लागीं 70 कॉन्ट्रॅक्ट लेबर उरलेले आसा अपार्ट फ्रॉम फिक्स लेबर. हे ते आमची म्युन्सिपालिटी चलता कॉन्ट्रॅक्ट लेबराक लागून ती साफसफाईचो सगळो आसा पळय भार तेंचेर पडटा. आनी आज खंय तरी तांकां पेमेंट कमी मेळटालो आनी आज खंय तरी आमी पर्सनल डिसिजन घेतला तांकां 300 रुपया इन्क्रिमेंट करचें म्हणून. तांकां 700 रुपया मेळटाले दिसाक आनी आतां तांकां मेळटले 1000 ते 1100 रुपया तांकां मेळटले. हेजो जो टोटल जाता पळय तो म्हयन्याक तो 26,000 सुमार जातलो. तांच्या हातीन कितें उरपाक जाय कित्याक ते घर पळयता आपले भुरग्यांचें शिक्षण आसा आनी कामूय करतात. काम राबता ते कचरो राबता जावं गटरान काम करता तांकां कितें तरी मेळपा जालें. सो आयज बरें डिसिजन जाल्लें आसा. ते कॉन्ट्रॅक्ट लेबराक खंय तरी एक हे मेळिल्लें आसा म्हणजे गॅरंटी मेळिल्ली आसा कारण ते भरपूर काम करता. आनी सेकेंड थिंग हेजो अर्नेस जे अर्नेस आसा पळय तेंचे हे आसलेले इश्यू आसलो तांकां फिक्स करचें म्हणून कारण ते तेंचे कोण बापू आवय कोण तरी मेळिल्लें काम करता आसतना आनी खंय तरी तेंची कामां उरलेलीं तांकां तो एश्युरन्स दिल्लो आसा तो खंय तरी आपूण ते तेंचे फुडें घालता म्हणून. सो डिसिजन बरें जाल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता कितें आमचे जे लेबर आसा पळय हितून म्युन्सिपालिटीन खंय तरी कमी आसा लेबरान ते लेबर घेवची म्हणून हांव अशी मागणी करता. सीओ कडेन मागणी करता. आमचे कावन्सील चेअरपर्सन आसा गिरीश बोरकर आनी गव्हर्मेंटा कडेन एक विनंती करता की जो आमचो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा लेबर आमकां जाय शॉर्टेज खूब स्टाफ आसा तो लेबर घेवचे आनी म्युन्सिपालिटी खंय तरी इन्कम येतलोच
आता ऑलरेडी जे सीओन जे डिसिजन घेतलेलें आसा आनी चेअरपर्सन डिसिजन घेतलेलें आसा इन्कम जे आता टॅक्स जावं एरियस जावं कितें आसा घेवपाचें खरेंच बरें तेंच्यांनी बरें काम केल्लें आसा. जर इन्कम येयलें जाल्यार आमकां लेबरांची सुद्दां गरज आसा, वर्कर्सची गरज आसा ती तेंच्यांनी भरती करची अशी मागणी करता. रिअसेसमेंट घरा जाता तातूंत कितें फायदो जातलो म्युन्सिपालिटीचे रेव्हेन्यू? जातलो तितून फायदो खूब जातलो आनी बरें डिसिजन आसा. कारण आमी जो टॅक्स लायलो तो पयलींचो टॅक्स लायल्लो आसा. जर सगळे कडेन जर टॅक्स जर लोकांनी जर आपूण फुडें सरले टॅक्स दिले समज जाल्यार म्युन्सिपालिटी तितून भरपूर येणावळ येतली.